Congress and some youths from Kankona in an unique way highlighted the lethargy of government. The Kankona bus stand was left ignored by authorities for several years and roof was blown up. Congress and other youths covered the blown roof with palm leaves. Here's more. Congress said the Kankona bus stand was built in the year 2004 but was not maintained for last 15 years. The bus stand was in dilapidated condition and roof was blown up at several parts. Congress gathered some local youths and thatched it with palm leaves as authorities had turned blind eye to the repairs. There was also quarrel between Congress and police while undertaking the work. Later, the Congress met Deputy Collector where he assured them KTC will undertake repair works of bus stand within 10 days once lockdown gets over. If not, he will order to shut the bus stand. ज्या पत्री फुटोन उंदीर भितर वचून पाड जाल्लो आसा उदक वचून पाड जाल्लो आसा हाका जबाबदार कोण काय म्हण हांव तेंच विचारता की जबाबदार कोण तशेंच हांगा बस स्टँडार आमगेले आसा ते बसबाव ड्रायव्हर क्लिनर ते बोवा मारताले आमी समज हांगेल्यार आमी पॅसेंजरां सकयल देवयले जाल्यार उदकाचांक इतलो मार पडटा तो सोसूं जायना म्हण तशें मागीर बोला जाल्यार ते शॉपवाले मेळ्ळे म्हाका सगळ्या शॉपवाल्यांक प्रत्यक्ष आमी भेट घेतली प्रसादान तेमी विचारले तुमची परिस्थिती ते बोला भाई पत्री फुटोन सगळे उंदीर भितर उडोवन आमगे 8 दीस लॉकडावनान बंद आसले सगळे सामान काबार पावलो पावस पडले आमकां कितलो डॅमेज जाता सांगपा जाय आनी बोला ह्या परिस्थिती आमी अशें म्हणून हाल काडटात आनी आमचे बरें म्हयने म्हयने आमगे बोला रेंट बरें टायमार व्हरता हे कदंबा म्हामंडळ आसते तेन्ना आमी आतां कितें करप काय म्हण तेन्ना तेमी आमकां रिक्वेस्ट केलें तुमकां शक्य जाल्यार आमकां तात्पुरते हांगा कितें तरी अरेंजमेंट करून दिया म्हण तेका लागून आमची सगळी टीम आसा पळय बाब संदेश बाब महादेव प्रलय रामू सर्वानंद राजेंद्र मितील बाकीचे नवदीप ह्या लोकांक आमी बसून आमी येवन मेन ठरयलें कितें तरी हांचे खातीर करची म्हण तेका लागून आमी ताबडतोब एक थोडी चुट्टाची अरेंजमेंट केली कापोद अरेंजमेंट केली ज्या कडेन पत्री फुटला थंय घालपा खातीर आनी हें काम आमी वेवस्थीत करताले तेतून मागीर सडनली कोण कितें म्हाका खबर ना आमी वायट करशें कर दिसून पुलीस हांगा आयले अशी बाकी कडेन सारकें वचना ते वायट करता पूण हांगा बरें करतना आयले आनी आमकां आडयलो आमी फक्त इतलें करताले हांगा पळय जे पत्र्या बुराक पडला थंय आमी चुट्ट घालताले आनी कांय करनासले काणकोणच्या वेगवेगळ्या जागृत नागरिकांनी तशेंच काँग्रेसीच्या कांय तरणाट्यांनी आयज स्पेशली माडाची चुट्ट हाडून गांधीगिरी पद्दतीन हो बस स्टँडाचे छप्पर छिवपाचें काम केलें ह्या विशयाचेर काणकोणचे कलेक्टर प्रितीदास गांवकर हाजे कडेन जेन्ना आमी उलयले तेन्ना ताणें सांगलें की ह्या बस स्टँडाचें खंय लॉकडावनाक पयलींच ताणें इन्स्पेक्शन केल्लें आनी कदंबा KTC महामंडळाक ताणें 10 दिसां भितर इन्स्ट्रक्शन दिल्लें की तुमी रिपेर करा म्हणून तेन्ना लॉकडावन जालें आनी सगळी परिस्थिती तशीच उरली आतां लॉकडावन जेन्ना सोंपतलें तेन्ना 10 दिसां भितर खंय परत तेंकां इन्स्ट्रक्शन दितलो आनी जर कामाक सुरवात केलें ना जाल्यार बस स्टँड सील करपाची तयारी काणकोणचे डेप्युटी कलेक्टरान दवरल्या गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर.